क्लियर जाता ताका मांद्रेच्या जनतेन सध्या रेस्ट दिल्लो आहा. तेणी विश्रांती घेवची, काळजी घेवची आपल्या तब्येतीची. बेश्टेच आबूज जावन कितें स्टेटमेंट करचें न्हू. तेणी आपले जे पक्षाचें काम आहा तो सिनियर एक पॉलिटिशियन्स आणि म्हाका दिसता तेणी मॅच्युअर्ड आन्सरां दिवची आनी मॅच्युअर्ड स्टेटमेंट्स करचे. अशे एलिगेशन्स करता पळय त्याच्या पयलीं तांणी हजार फावटी चिंतपाक जाय. माझे लिगल तुमकां सांगला त्या प्रमाणे लिगल नोटीस आतां वयतली, तेंच्या डिफॉमेशन केस पयली पडटली, कित्याक विदाउट एनी एविडन्स तो जो उलयता तेका रिप्लाय मेळटली. हेचेर हांव कोणाचें आयकचो ना, बाबा हें नाका तें ना, हांव स्ट्रेट अवे करतलो करपाचें ठरयलेलें आहा. कित्याक हें चड जालें, इल्ले इल्ले करून हांव इतले दीस वगी आसलो, बारीक बारीक स्टेटमेंट्स सोडून घातलेले आसूं हांव म्हाजें काम करता म्हणून, पूण हें अति जालां आतां आनी तेका स्ट्रेट फॉरवर्ड रिप्लाय कितें तें मेळटली.